इलेक्शन्स आसा थोडे पार्टी लायन्साचेर उलयता तूं मगो पक्षाचें कितें न्ही मगो पक्ष स्वतंत्र रित्या जे डी बी इलेक्शन लढयतलो तूं कांयच दुबाव ना त्या प्रमाणे आमची तयारी चालू आसा आनी आमचे आतां डिसेंबराच्या एंडाक मगो पक्षाचे निवडणूक आसा ते निवडणूक जाले बरोबर जे जिल्हा पंचायत सदस्य आनी फुडली तयारी मगो पक्ष धूम धडक्यात करतलो पूण पार्टी लायन्साचेर जावचें म्हणून पार्टी लायनाचेर जाल्यार आमकां कांय फरक पडना जावचें ओके